हांगसर खूब म्हजे इश्ट मंडळी बरे माक्रीक सगळे जावन आयिल्ले आसात आणि हे सगळे करता करता आसतना फक्त मैदानूच न्ही तर बाकीचे खूबशे प्रोजेक्ट आसात. म्हाका दिसता म्हजे प्रोजेक्टाची दुसरी ह्या मार्शलाचो जर कॉन्सेप्ट कितें जर आशिल्लें जाल्यार ती शाळा आशिल्ली. ह्या शाळेक सुद्दां बरेचशे जाणांनी विरोध केल्लो आशिल्लो पण बरेचशे जाणांक मागीर सजमलें. आज म्हाका दिसता तीच शाळा हे कोणा खातीर जर आमी जर काम जर करतात जाल्यार ह्याच म्हज्या मार्शलच्या ल्हान माणकुले भुरग्यां खातीर आमी करतात. आनी म्हाका दिसता आमी 3 मजली ते 4 मजली ही शाळा आमी बांदपाची आसा. तेजो जो प्लॅन जो आसा तोय आज आर्किटेक्टान आज रेडी केल्लो आसा. हे जर कोणा खातीर जर करतात जाल्यार सगळे आमच्या तुमच्या सगळ्या भावा भयणां खातीर किंवा म्हज्या ल्हान माणकुले भुरग्यां खातीर, एखादी म्हजी काकी आसतली, एखादी म्हजी मावशी आसतली, ह्या सगळ्यांच्या पाल्ल्या खातीर आमी हे आज उबारता. पूण ताज्या वेळाचेर पूण घडये बरेचशे जाण विरोध कोणा करताले पण म्हज्या मतदारसंघान म्हज्या कार्यकिर्दीन मोठे मोठे दोंगर फोडून कोणी बिल्डिंग हाडले ना. आणि ह्या गोष्टी खातीर खुद्द एक मंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आशिल्लो फाटल्या आमच्या जॉगर्स पार्काच्या फाउंडेशनाच्या निमित्तान. हे ज्यो बिल्डिंग ज्यो कितें हांगसर येता पळय न्ही तांकां उदक तांच्यांनी स्वता हाडचें पडटलें आणि पर्याय ना. कारण म्हणजे जे मार्शलचे किंवा ह्या प्रियो मतदारसंघान जे लोक जे आसात तांकां पयलो उदकाचो साठो बरोबर आसपाक जाय आणि बाकीच्या सगळ्यांक मागीर विचार करपाचो. कारण एकट्याक जर जाय तितलें जर उदक जर मेळना, म्हाका उदक मेळना अशें कांय ना, इट इज अ फेलर ऑफ द गव्हर्नमेंट. पण गव्हर्नमेंट हॅज गॉट अ पॉवर आणि म्हणूनच आमी एक गोष्ट आसली ते उभारपा खातीर जागो जाय. पण ते जागोच जर जणू काही आपण खंयच्यान तरी स्वर्गांतल्यान हे जागे तशेंच पोटल्यो घेवन आयले अशे तरेचे हे भाटकार आणि हे लोक जे भासयतात पळय न्ही हे चुकीचे आहा. आणि तांकां कोण हे करता, आदार करता? ते जर तांकां बरें जावपाक जायना म्हणून ते आदार करता आणि ते खंय रावता, खंय ते हांगसर बीन काय रावना, तांकां काय पडिल्लेच ना. ते रावता अमेरिकेन नाल्यार खंय तरी मुंबय. पण हळूच फोन येता घाल तें ऑब्जेक्शन म्हणून. अरे मनाची संतुलित जे बिगडलेलें आहा पळय न्ही ह्या लोकांनी आज आपले स्क्रू टायट करपाची गरज आहा. स्क्रू जर टायट जर केले जाल्यार म्हाका दिसता तुमकां ह्या समाजा भितर मान सन्मान मेळटलो. नाल्यार कितें मेळटलें? नाल्यार ह्या लोकांक केन्ना तरी फातरयतले हे लोक. कारण जे वेळाचेर भुरगे आमचे जर साधन सुविधा उपलब्ध जर करपाक जर ना जाल्यार म्हाका दिसता आज ह्या लोकांनी ह्या समाजान खंय तरी जगपाचो हांकां अधिकारूच ना अशें हांव म्हणन. कारण उदकाच्या थेंब्या खातीर एका टाकयेची जर आमकां जर जागा दिवपाक जर हे शकनात जाल्यार मागीर आनी अर्थ कितें उरिल्लो आहा. अजुनूय हांव सगळ्यां कडेन मागतां. म्हाका दिसता आज बरेचशे जाण म्हाका उदक येना, तुका उदक येना म्हणून म्हजे कडेन पांये पडटात. पण हांव त्या लोकांचे पांये पिवन आज उदक पिता. हे हांवें म्हज्या निवडणुकीक लावचे पयलो हांव जे कितें उलयता तें करून दाखयता. कारण म्हजे लोकां खातीर, म्हजे ह्या मार्शल किंवा प्रियोळच्याच न्ही आनी जी जबाबदारी म्हज्या खांद्याचेर वेगळ्या वेगळ्या खात्याची आसा त्या खात्या खातीर न्याय दिवपा खातीर आमी अविरतपणेन काम करतात. भितर सरला तेन्ना सगळ्यांच्या दोळ्यान एकदम अरे वा बेस्ट जाला अशें सगळ्यांक दिसलेलें आसतलें, बरोबर की ना? कित्याक जेन्ना हांव ग्राउंड घडच्या पयलीं अशें आशिल्लें चित्र की कितें आसतलें कितें नासतलें, वेगळे वेगळे विचार आसतले, वेगळी वेगळी चर्चा चलताली. म्हाका याद जाता जेन्ना आमी ल्हान भुरगे आशिल्ले तेन्ना प्रत्येक गांवांत आंगणां आसतालीं खेळपाक आनी त्या आंगणांनीच आमी फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं कितें खेळटाले. आणि प्रत्येक वाड्यार खंयच्या तरी भाटकाराची जागा आसताली जी ओपन स्पेस आसताली. आमी ल्हान आसतना खेळटाले आणि तो ग्राउंड आमचो तसो दिसतालो. पण कालांतरान जेन्ना विकास जायत गेलो तेन्ना ही जी गांवां आसा ती वेगळ्या वेगळ्या हितून विकासा कडेन गेल्ल्या कारणान थंय कॉन्क्रीटच्यो इमारती जाल्यो आणि ते जे ओपन स्पेसीस आमकां लागून खेळपाक आशिल्ल्यो त्यो ना जाल्यो. पण अशें आशिल्लें की ह्या मार्शलच्या विकासान एक असो ग्राउंड तयार जातालो जे आमचे जयेश बाबान सांगले, जशे आमचे तिमले सर बसल्या आणि ॲडव्होकेट विनायक नार्वेकर सर हे दोगांयचो एक दृश्टिकोन आशिल्लो. म्हणून एक वेगळ्या तेंच्यांनी विचार केलो की फुडले पिळगेक कितें तरी मेळचें, कित्याक आंगणां ना, ग्राउंड ना, खंय तरी तेंचें भवितव्य घडटलो जाल्यार खंय तरी स्पेस जाय पडटाली. आनी तेजें कारण अशें जालें की आज हांव आमकां ग्राउंडाचें लोकार्पण आमकां पळोवपाक मेळटा. तर म्हटल्यार जेन्ना आमच्या पंचायतीन जेन्ना आमचे सरपंच आशिल्ले श्री मनोहर सर तशेंच ॲडव्होकेट नार्वेकर सर हेंच्यांनी हे ग्राउंडा खातीर खूब प्रयत्न केला.
आणि हो ग्राउंड आयज आमकां हांगा आमच्या भुरग्यांक बरे तरेन जो आमच्या पंचायतीच्या कडेन हँडओव्हर आसा खुबशे ह्या ग्राउंडा खातीर तेंच्यांनी ग्राउंड बरे तरेन पंचायतीक हँडओव्हर जावचो म्हणून खुबसो प्रयत्न केलो. त्या वेळार म्हाका दिसता जशें सरान सांगलेल्या प्रमाणे त्या वेळार ह्या ग्राउंडार म्हाका दिसता व्हडले फ्लॅट्स जावं व्हडल्यो बिल्डिंग्स येवपाच्यो आशिल्ल्यो आनी आयज जे माजी मुख्यमंत्री आमचे जे राणे आशिल्ले त्यांच्या टायमार तेंच्यांनी हे ग्राउंडाचे जेन्ना आमच्या पंचायतीच्या वतीन तांकां मागणी केली की हांगासर कसलो डेव्हलपमेंट जावचो ना आनी हो भुरग्यां खातीर ग्राउंड जावचो. त्या टायमार तेंच्यांनी आयज तेंचो बर्थडे आसा तेंच्यांनी त्या टायमार हो रिवर्क करून ग्राउंडूच उरचो अशें तेन्ना निवेदन केल्लें. हांव सगळ्यांक पयलीं म्हाजे सगळे जे पंचायतीचे आजी माजी सगळे सरपंच पंच तेंचे हांव अभिनंदन करता कित्याक तेंच्यांनीच हांगा हो ग्राउंड दवरलेलो. म्हाजे फाटली 5 वर्सां पयलीं जी पंचायत मंडळ आशिल्ली म्हाजे फाटली सरपंच आशिल्ली तेंच्यांनी आमी जेन्ना आमच्या सरान आमचे जे मिनिस्टर आसा आर्ट एंड कल्चर तेंच्यांनी फाटल्या 6 वर्सां पयलीं जेन्ना ह्या पिरवळाची धुरा सांबाळिल्ली आमदार म्हणून तेन्नाच तेंचें एक स्वप्न आशिल्लें की हो कारो ग्राउंड बरो अपग्रेड जावचो. श्री गोविंद गावडे हेचें हांव अभिनंदन करतलो कारण हो ग्राउंड जेन्ना फातर बसयलो ताका जवळ जवळ 11 म्हयने जाले आनी ह्या आतां 11 म्हयने पूर्ण जाल्या उपरांत ज्या तरेन तेंच्यांनी वचन दिल्लें की 11 म्हयन्या भितर हो ग्राउंड तुमच्या लोकार्पणा खातीर आसतलो तो आयज 11 म्हयन्याच्या नंतर जाल्लो आसा त्या बद्दल तेंचें हांव अभिनंदन करतलो. त्याच बरोबर पंचायती तिवरेवरगांव पंचायतीचो सरपंच तशेंच तेजी पंचायत मंडळ सगळे तेजी टीम तेंचें हांव अभिनंदन करतलो की ज्या तरेन तेंच्यांनी हो ग्राउंडाक लागून जे फॉलोअप्स घेतले जे सरकार दरबारी तेंच्यांनी बाकीचे सगळे सोपस्कर जे पूर्ण केले आनी आमदाराच्या सहकार्यान की आमदाराच्यो गाठी भेटी घेवन हो ग्राउंड तेंच्यांनी आयज बऱ्या तरेन लोकार्पण केलो त्या बद्दल पंचायत सरपंचाचे बाकीचे सगळे पंचायत सदस्य आहा तेंचें हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतलो. फाटली 2 वर्सां जालीं आमी पळयतात की जी जबाबदारी स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणून आमच्या आमदारान घेतलेली आसा त्या पयल्या दिसा पासून तेंच्यांनी जे क्रीडा खात्या खातीर स्पोर्ट्स खात्या खातीर जी तेंच्यांनी कामां केल्ली ती आमी सगळ्यांनी पळयली आसा. तेंचो एक ध्येय आसा की प्रत्येक गांवांत किंवा प्रत्येक वाठारांत एक बऱ्या तरेचो ग्राउंड ह्या यंग भुरगे जे बरे टॅलेंटेड भुरगे आसा तेंच्या खातीर जावचो म्हणून तेंचो एक प्रयत्न आसा आनी तेंच उदाहरण म्हणून हो काराय ग्राउंड. ह्या काराय ग्राउंड जेन्ना म्हाकाय बी जयेश बाब जेन्ना सांगतालो की काराय ग्राउंडाची जी प्रगती कशी चालू आसा तेन्ना तो सदांच एक म्हाका म्हणटालो की खुबशे अडथळे ह्या ग्राउंड करपाक लागून येताले म्हणून हे सगळे अडथळे जेन्ना येयले तेन्ना आमदाराच्या सहकार्यान किंवा बाकीचे जे बरे लोक जे आसा जे ग्राउंड जाय म्हणून जे तेच्या बरोबर येताले तेंच्या सहकार्यान आयज हो ग्राउंड उबो जाल्लो आसा. ते अडथळे जे येताले ते बरे भशेन तेचे बरे भशेन तांकां सगळ्यांक समजून आयज हो ग्राउंड आयज बऱ्या तरेन हो ग्राउंड आयज जाल्लो आसा. हांव आभार व्यक्त करतलो म्हाजो मित्र बाब सुदेश सलमी जेणी ग्राउंडा खातीर जी थोडीशी जागा कमी पडटाली ती तेणी ह्या आमदारा कडेन मेळोन आमदाराच्या बरे भशेन तेजे कडेन उलोवन ती ग्राउंड तेणी ह्या ग्राउंड ती जमीन तेणी ह्या ग्राउंडाक दिल्या बद्दल तेजे हांव आभार व्यक्त करतलो.